Sorvesvara ekля seva, sasna sasna nomantuka. Sorvesvara ekля seva, sasna sasna nomantuka. Tumbo vorto, tumbo dvida, tuci moima sogliang fanta. Tumbo vorto, tumbo dvida, tuci moima sogliang fanta. Sorvesvara ekля seva, sasna sasna nomantuka. Sorvesvara ekля seva, sasna sasna nomantuka. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. इश्टानो, आयच्या नोवेनाचो विशय तरणाट्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. जेजू स्वर्गार वयचे आदी आपले शिसान हे आज्ञा दिता, आख्या संवसारान वचात आनी म्हजे गोवाय जायात. बातिस्मा वरवीं हीच आज्ञा देवान दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक दिल्या. जेजूचे पाटलावदार कशी वेतातून जेजूक गोवाय दिवंक आनी सगळ्या संवसाराक जेजूची बरी खबर परगटूंक आमकां जबाबदारी दिल्या. अदीक करून तोदणे पिराये जेन्ना कुडीन गोठाय आनी काळजाची उर्बा आसता तेन्ना जेजूक नेटान गोवाय दिवंक क्रिस्ताच्या संस्कारांतल्यान आमकां पाठयल्यात. आपले तोरणे पिराये जेजूचे आपोवणे स्विकारून जायती तरणाटी जेजूची ओकोण गोवाय जावंक पावली. जावं तो सांत फ्रांसीस शावेर, भाग्योन जुझेवास, कोलकोटाची भाग्योन तेरेजा आदी. तर आमच्या तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो माज करून ताचे उर्बेवण गोवाय जावन तांकां आनी आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाचे बेतेन मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे आमचे भयणीन आयच्या मिसाचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला आनी आयचो सोबीत विशय तरणाट्यानो तुमी क्रिस्ताचे गोवाय. आयज ह्या विशयाचेर नियाळ करून सायबीण मायची मजत आमकां मागून करीन भाशेन आमच्या तरणाट्यांक जेजू गोवाय दिवंक कृपा मागुया. आनी आमी सगळीं जेजू गोवाय दिता आनी जायते पावटी ही गोवायकी आमी कश्टांनी दुखींनी पासून दिता. देवाक आमी आर्गां दिवया आनी दुबा विरेन ह्या संवसाराक लोबदून जायते पावटी ही गोवाय दिवंक आमी चुकता, आमी फाटीं उरता, स्वार्थी जाता. असले आनी साबार पातकांचो उगडास काडून बापा लागीं भोगसणी मागुया. आमच्या पातकांची दूख धरून आनी बापाची काकुळती कुलो मारून आमी सगळीं हुस्कोत आनी पातकी म्हूण जाणो जावन बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकळूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Somia kaklut ko, Somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Somia kaklut ko, Somia kaklut ko. प्रार्थूया. आयच्या मिसांत आमी केरीन भाशेन मागता. वेलिका गोम्स ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत आमी मागता. डॉमनिका क्रास्टो ह्या आमचे भयणी पासत आमी मागता. जॉन आनी मार्ता डिमेलो ह्या आमच्या भयणी भावा पासत ह्या कुटुंबा पासत आमी मागता. ही इंत्यासांव मनान दवरून इल्लोसो वेळ आमची बी मागणी ओगेपणान सायबीण मायचे मजतीन बापाक आमी उबारुया. किरीन भाशेन जी पिडा आमचेर आयल्या ते पिडेंतली आमकां निवार म्हूण सायबीण मायचे मजतीन विनंतीन बापाक आमी आमचे मागणी उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवन निती आंकवार मारयेचे विनोनीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी जावन हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सोवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणुया, सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात. जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात शुभ वर्तमान परगट करात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात शुभ वर्तमान परगट करात. परमेश्वर एकलोच राजा.
राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब: सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy. देवाचें राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक दीस दोन वसूलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकून ताचेशी येतालीं. आनी फारिसेव तशेंच धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां बशेक वपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांतल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हळें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें ताका दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलें एकठांय करून भायर सरून एका पोरक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मस्तें जिवीत जेवन ताणें आपले दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें होगडावन उडयतच गांवांत एक खोर भूक पडली आनी तोवूय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या एका कोण एकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां चरोवंक धाडलो. आनी दुकरां खातात तीं सांगाची सोरलां खावून तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकीन सोयराणाक घेवन ताणें म्हळें, तितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसो जेवण खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेक मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. म्हाका तुजो पूत म्हणून आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळी चुरचुरलें आनी धांवत वचून ताच्या गळ्याक वेग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हळें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. म्हाका तुजो पूत म्हणून आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें आंगोस्त्र वेगीचे बेगीन हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वांडो घालात. गुलगुलीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
वाखाणण्या तुका प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो सोबीत विशय जो सुरवातेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला, तरणाट्यानो जेजूचे तुमी दोवाय. भाव भयणीनो आनी मोगाच्या अपुरबायेच्या तरणाट्यानो, हो विशय नियाळटा आसतना म्हाका एक घडणेचो उगडास आयलो. ही घडणी जेन्ना हांव सिमनारीन म्हजें शिकप करता आसतना घडली. हांव सुटयांनी घरा गेलो आनी सुटयांनी घरा गेलो तेन्ना म्हजें घर साश्टी देखून आमकां बाजार मडगांवां, म्हजो इश्ट आनी हांव मडगांवां बाजाराक म्हूण गेले. आनी आमी बाजार केले उपरांत, बाजारांत भोंवले उपरांत मडगांव म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आसा ताच्या मुखार आमी उबे आसले. आमी जाणो मडगांव म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आसा ताच्या मुखार व्हडलें गार्डन आसा, मागीर फुटपाथ आसा, मदें रस्तो आसा. आमी तिका उबे आसतना आमची नदर मुखार फुटपाथ आसा, जंय गार्डन आसा, थंय एक मनीस पडलेलो आमी देखलो. थंयच्यान जायतो लोक येतालो वेतालो, कित्याक ती फुटपाथ आनी तो रस्तो, पूण कोणूच ह्या मनशाशी रावलो ना. तो थंयसर पडून आसा. लोक येता वेता, कितलोच लोक ताका देखना. फुडें आमी हे वाटेनसून ते वाटेन ताचेशी गेले. ताचेशी गेले उपरांत आमी पळयलें हो मनीस पडला, पडून ताची तकली फुटल्या आनी रगत व्हांवता. ताका आमी उठयलो, बसयलो. हांवें म्हज्या इश्टाक सांगलें बेगीन उदक घेवन यो. ताणें उदक हाडलें. आमी ताका उदक पिवंक दिलें. तें म्हणसर हांवें म्हज्या इश्टाक सांगलें 108 हे गाडयेक फोन कर. थंय लागसारूच एक पुलीस आसलो, ट्रॅफीक पुलीस. ताका आमी आपयलो. कितें तरी ह्या मनशाक आमी करूंक जाय. 108 ही गाडयेक फोनूच लागना. आमी फोन मारलो, त्या ट्रॅफीक पुलिसान फोन मारलो, कोणाचोच फोन वचना आनी ते गाडयेक लागना. इतलें म्हणटा म्हणसर तो बाबडो अदीक पिडेक कसो जावंक लागलो. इतलो लोक आमचेशी एकठांय जालो जेन्ना आमी ह्या मनशाक उदक आनी हे 108 गाडयेक फोन मारताले तेन्ना, पूण कोणूच ताका उबारून आपले गाडयेन घालून वो मोटरसायकलीक घालून ताका व्हरूंक तयार ना. इतलें म्हणसर दोग जाण तरणाटे बायकीर आयले थंयसर आनी बायक आपली थंयसर पार्क केली. ते आमचेशी आयले, ते दादल्याक पळयलो आनी हे दोगांय तरणाट्यांनी त्या मनशाक उबारलो, आपले बायकीचेर घातलो, ताका मदें घातलो, एकलो फाटल्यान बसलो आनी चलयता तो. आनी ते घेवन गेले आनी ताका हॉस्पिटलान गेलो. भाव भयणीनो, हिंगा भोव म्हत्वाची गजाल, तो मनीस पडलेलो आसलो, कोणूच कितलो लोक वेतालो आनी तातूंत म्हाका दिसता त्या लोकां मदें कितलीं क्रिस्तांवां आसलीं, पूण तो पडलेल्या मनशाक कोणेंच वयर काडूंक चिंतलें ना. दुसरें, जेन्ना आमी थिंगा गेले, ताका उठयलो, उदक दिलें आनी आमी मनशाक सोदताले, कोणाक तरी सोदताले ताका हॉस्पिटलान व्हरूंक, कोणेंच खुशी दाखोवंक ना. पूण हे दोग तरणाटे आयले आनी फाटीं फुडें पळय नासतना, रिस्क पळय नासतना ताका उबारलो, आपले बायकीचेर घातलो आनी हॉस्पिटलान गेलो. ह्या मनशाचो धर्म आमी नको, ताचो गांव आमी नको, कात जात म्हणटा ती आमी नको, ह्या तरणाट्यांचोय बी धर्म आमी नको. ते खंयचे देवानूच तांकां पावयले आनी देवानूच तांच्या मनांत घालें ताका उबारून आनी हॉस्पिटलान व्हरूंक. ह्या तरणाट्यांनी मनीसपण कितें तें दाखयलें. धर्म सोड, जात कात सोड, गांव सोड, मनीसपण दाखयलें. भाव भयणो, आयज आनी आयच्या काळार तरणाट्या विशीं आमकां जायतो गैरसमज
एक पावटी तरणाट्यांक आमी केणटाव, तरणाट्यांक आमी वायट नदरेन पळयता, पूण तरणाटी आमची भोव दोयाळ आनी मोवाळ बी आसता. ती रिस्क घेवन फुडें येतात. ह्या दोन तरणाट्यांनी तशें करून दाखयलें आनी ते जेजूचे घोवाय जाले. ते क्रिस्तांव जावं ना जावं, जो बरें करता, दोयाळ मन दाखयता, दोयाळ काळीज दाखयता, तो जेजूचो घोवाय. कित्याक जेजूनच आपल्या जिवितान तें करून दाखयलां. जेजून जात कात कांयच पळोवंक ना. ताणें सगळे वेळार रिस्क घेतली आपल्या जिवितान. तो कोडकाराक वेग मारून फाटीं सरूंक ना. तो आर जाल्ल्यांक बरें करूंक फाटीं सरूंक ना. तो पातक्यां बरोबर बसूंक उठूंक तांकां दोयाळ काळीज दाखोवंक फाटीं सरूंक ना. सगळे सवें क्रिस्ताचें मन बापाक गोवाय दिवपाचें जालें आनी ह्या तरणाट्यांनी तेंच केलें. भाव भयणीनो, आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान बी जेजू आमकां तोच संदेश दिता. पयले वाचपान जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप आमी आयकलां. जेरेमियास प्रवाद्याक देवान आवयच्या कुसऱ्यांतल्यान संस्कारलो, आकारलो आनी तो वाडटोच ताका प्रवादी कसो नेमलो. भाव भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकाच्या जाणार सांगतात, जेन्ना जेरेमियासाक देवान आपयलो प्रवादी जावं तेन्ना तो 13 वा 14 वर्सांचे पिरायेर आसलो. सारको तरणो भुरगो 13 वा 14 पिरायेचो. देखून आयच्या वाचपान तो म्हणटा, हांव ल्हान भुरगो येद्दे व्हडले परशे मुखार वचून तांचे पातक तोंडार मारून तुजेशी परतून तांकां हाडूंक म्हज्यान जावचें ना. ती म्हजी आयकोची ना, कित्याक हांव तरणो धाकटो भुरगो. पूण देव म्हणटा, तूं भुरगो खरो पूण हांव तुजे सांगाताक आसा, भियेनाका. तूं म्हजो संदेश व्हरतलो, तूं म्हजीं उतरां उलयतलो. आनी देखून देवान आपलो हात विस्तारून ताचे जिबेक लावन आपली उतरां ताच्या तोंडान घाली. ताळो जेरेमियासाचो, उतरां देवाची. भाव भयणीनो, आमी तरणी जावं जाणटी जावं, आमी तरणाटी जावं नेणटे पिरायेर आसलोली जावं, जेन्ना देव आमकां आपयता आनी देव आमच्या सांगाताक आसा, आमकां भिरांत ना. सगळे कश्टान, सगळे आडकोळींनी देव आपलें उतर परगटूंक केन्नाच फाटीं रावचो ना. भाव भयणीनो, पयले वाचपान तर आमी जेरेमियास प्रवाद्याचें आपोवणें पळयता, एक तरणाटो आनी स्फुल्ल तरणाटो. दुसरे वाचपान शुभ वर्तमानान आमी आनीक एके भाशेचो तरणाटो पळयता, जो तरणाटो संवसाराचे आशेक भुलून बापाय लागीं सगळे आपले गिरेस्तकायेचो वांटो मागून आपलें मस्तें जिवीत जिवन सगळें ओगडायता. पूण तो थंयच रावना. सोयराण्याक येयल्या उपरांत परतून आपल्या बापाशी येता. भाव भयणीनो, ही दोनूय वाचपां आमकां दोन भाशेचे तरणाटे आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात. एक तरणाटो जो देवाचें उतर परगटून फुडें सरता. दुसरो तरणाटो मस्तें जिवीत जिवन आपलें जिवीत ओगडावंक सोदता, पूण देव जिवीत ओगडावंक दिना. वेळ पावतोच ताका सोयरानांत हाडून आपणाशी परतून हाडटा. भाव भयणीनो, ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नदर मारतना, जेरेमियास प्रवाद्याच्या जिविताचेर नदर मारतना, वेंचीक पुताचेर नदर मारतना आनी किरीन भाशेन सायबीण मांयचेर नदर मारतना, सायबीण मांयक बी आपोवणें तरणे पिरायेर फावो जालें. आमी जायते बावडी सायबीण मांयक सामकी बाबडी कशी पळयता. ती बाबडी न्हय, ती काळजीदार वस्तोरी. तिका लग्नाचें उतर जाल्लें तेन्ना आमकां जाणार सांगतात, तिका 14 वा 15 वर्सां आसलीं. जस्ट 14-15 इयर्स तिका लग्नाचें उतर जाल्लें तेन्ना. हे तरणे पिरायेर देवान तिका विचून काडले आपल्या पुताची आवय जावं आनी आंकवारपणान आवय जावं, पवित्र आत्म्याचे भरतेन आवय जावं. पूण हें लोकांक समजोचें ना, हें देवाकूच समजता आनी देवूच हो गूट जाणा. आनी जेन्ना तिका आपोवन हाडली वो आपयली,
आपल्या पुताची आवय जावं सायबीन मायक ते कितले सजमले ना सजमले आमी नोको आनी दुबावरेन ती सजमूक ना कित्याक आमकां पवित्र पुस्तक सांगता ती सगळे आपल्या काळजान बाळगून दवरताली शी यूज टू पॉन्डर एवरीथींग इन टू अ हार्ट ट्रेजर्ड एवरीथींग इन टू अ हार्ट सगळे तिका ती घडयेक सोजमूक ना पूण देवाचेर पातयेवन तिणें म्हणलें ही आसा सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजें सवें ताच्या उतरा प्रमाणे कितलें तिका सजमली उतरां तें कोणाकूच खबर ना पूण जे घडयेक देवाची खुशी तिणें मानून घेतली कोश्ट त्रास उणें जावंक ना ते वाडत आसा खुर्साच्या मुळांत आनी जेजू खुर्साचे पलंकार आसूं मेरेन तिचे कोश्ट वाडत आसा पूण ती भिवूंक ना तोरणे पिरायेर आपावण्यान तिणें स्विकारलें आनी ते तोरणे पिरायेर तो देवाचेर विस्वास दवरून सद्दां दिसान दीस जिविताक फुडो करून देवाचेर पातयेवन ती जियेली भाव भयणीनो आयज आमकां आनी आमच्या तरणाट्यांक हे कांय बरे नमुणे आमच्या दोळ्या मुखार देव आयज दवरता देवाच्या उतराच्या उजवाडान आयचो विशय मनान घेवन भाव भयणीनो तरणाट्यांनी आनी आमी कोण भाशेन जेजूक गोवाय दिवंक जाता काय पयले सुवातेर भाव भयणीनो म्हज्या मनांत येता आनी देवाच्या उतराचेर नियाळ केल्या उपरांत पयली वस्त म्हज्या मनांत आनी दोळ्या मुखार येता ती म्हणल्यार आकारणी फॉर्मेशन बरी आकारणी जावंक जाय घरांत आमची तरणाटी जर जेजूक गोवाय दितली तांच्या भुरगेपणांत जावन तांची आकारणी बरी जावंक जाय फेथ फॉर्मेशन भावार्थाची आकारणी जावंक जाय आनी आमी भावार्थाची आकारणी म्हणटा तेन्ना ती सुपूर्ण आकारणी जावंक जाय होलिस्टीक फॉर्मेशन म्हणजे स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन सायकोलॉजिकल इमोशनल फॉर्मेशन सगळे तरेचे भाव भयणीनो तांची सगळे तरेचें फॉर्मेशन जावंक जाय आकारणी जावंक जाय आयज आमची कितली तरणाटी डिप्रेशनाक जाता कितली तरणाटी निराशी जाता कितली तरणाट्यांक उलोवंक सांगूंक आगोड जाता भाव भयणीनो इमोशनल लायफ तांचें स्ट्रॉंग आसूंक जाय स्पिरिच्युअल लायफ तांचें स्ट्रॉंग आसूंक जाय समाजान कशें वागूंक जाय कशें उलोवंक जाय स्वताक नितीक कशी गोवाय दिवंक जाय हे घरांत तांकां ही आकारणी जेजूचेर नदर मारून मेळूंक जाय तेन्ना की आमची तरणाटी त्या दोन तरणाट्या भाशेन कोणाक पडलेल्याक वयर काडून फाटीं सोदची नात सोत उलोवंक फाटीं सोदची नात नितीक गोवाय दिवंक ती फाटीं सोदची नात कित्याक घरांत हे भाशेन आकारणी जाल्या आनी हे भाशेन आकारणी जावन ती वाडल्या जेरेमियस प्रवादी 13-14 वर्सांचे पिरायेर इस्रायल पोरचेचे पातक तोंडार मारूंक तोर फुडें सरलो आमची बी तरणाटी ते भाशेन जावं भाव भयणीनो घरांत तांची बरी आकारणी भावार्थाची आकारणी मानसीक आकारणी ओत्मीक आकारणी तांची जावंक जाय आनी हे पावल दर एका कुटुंबान आवयन बापायन दर एके फिरगोजकारांनी पादविकारान पादपुरान ही आकारणीची पावलां तरणाट्या विशीं मारूंक जाय दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो तांची तांक आमी ओळखून घेवंक जाय अ यूथ आर रिसोर्स तांची तांक तांकां बळ आसा तांचे भितर घोटाय आसा ती टॅलेंटेड क्वॉलिटीज आहात तांकां कितल्यो आनी आयज आमी तर पळयत जायती तरणाटी वेगवेगळे तरेन आमचे फिरगोजांनी वावुरतात जायते मिसांव फुडें व्हरून पवित्र सभेक आदार दितात भाव भयणीनो तांचे भितर आशिल्ली तांक आमी ओळखूंक जाय आमी जायते फावटी तांकां क्रिटिसायजूच करता तरणाटी अशी तरणाटी तशी ती हें करतात मोबायलाचेर रावतात इंटरनेटाचेर रावतात एक एक फावटी इतलें दिसता की तरणाटी कांयच करीत ना आमचें क्रिटिसिजम चड जाता टिका चड जाता आमी तोखणाय करूंक विसरता तांचे भितर आशिल्ली तांक ओळखून घेवंक आमी विसरता तांकां आमी ऑपॉर्च्युनिटीज दिना ती कांयच करनात म्हणटात वेर आर द ऑपॉर्च्युनिटीज
सोयेक खंय दिता आमी तांकां तांची तांक दाखोव तांची क्वॉलिटीज दाखोव तांचे भितर आशिल्ले देवान दिल्ले गूण दाखोव देर शूड बी इनाफ ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर आवर यूथ आनी तेन्ना की आमी पळयतले ती कितली सोबीत तांचे भितर कितली तांक आसा तांचे भितर कितलें बळ आसा आनी भाव भयणीनो आमी ते भाशेन करपाची गरज आमचो पाप साहेब ही बरी उतरां म्हणटा तरणाट्या विशीं डियर यंग पीपल डू नॉट वेस्ट युअर टॅलंट्स गॉड हॅज गिवन यू डू नॉट बी अफ्रेड टू ड्रीम ऑफ ग्रेट थिंग्स आमकां तरणाट्याशी उलोवन तो म्हणटा तुमचे भितर आशिल्ले गूण टॅलंट्स बेश्टे इबाड नाकात ते बऱ्याक वापरात तुमकां देवान ते दिल्यात बऱ्याक वापरात व्हडलीं व्हडलीं सपनां सपनेयात डू नॉट बी अफ्रेड टू ड्रीम ग्रेट थिंग्स भाव भयणीनो क्रिस्ताच्या जिवितांत बी क्रिस्तान तेंच केलें आमची सोडवण ताच्या दोळ्या मुखार आसली आमच्या तरणाट्या सवें आमी असलें मन असलें काळीज असले आवडे पळोवंक आमकां सगळ्यांक करीन भाशेन देवाच्या उतरांतल्यान कुरपा मागुया आनी निमाणी आनी तिसरी वस्त भाव भयणीनो आमी जेन्ना तरणाट्या विशीं उलयता आमी काळजीदार जावपाची गरज सायबीन माय काळजीदार आसतली ती बाबडी न्हय आमी तिका केन्ना केन्ना सामकी बाबडी कशी पळयता शी इज द स्ट्रॉंगेस्ट वुमन आनी हें बळ खंयच्यान येता हें बळ देवाचेर विस्वास दवरतात तांकां मेळटा काळजीदारपण आमकां भाग्योन पावलो कितले फावटी उगडास करता आमकां गोटायेचो आत्मो दिला आमकां बिजुडायेचो आत्मो दिवंक ना कारेज फॉर्टिट्यूड आनी भाव भयणीनो तरणाट्यांनी हें काळजीदारपण घेवपाची गरज आनी जितली आमची तरणाटी हें काळजीदारपण घेतली तितलो संवसार अदीक अदीक बरो जावंक पावतलो टू फेस लायफ टू फेस डिफिकल्टीज टू फेस चॅलेंज काळजीदारपण आनी आवयन बापायन हें काळजीदारपण घरांतूच दाखोवंक जाय आयज आमच्या तरणाट्या कडेन आव्हानांक कश्टांक दुखींक फुडो करूंक जाता काय डू दे नो टू फेस लायफ टुडे कितल्यो चॅलेंजीस आसात काळजीदार जावपाची गरज भाव भयणीनो देवाचेर विस्वास दवरून आमी उबी रावता कोणाच्यान आमकां आलोवंक जायना दाविदाची आमी खबर जाणा दावीद सुपुल्लो भुरगो गोलियत एक वीर झुजारी जेन्ना तो ताचे मुखार उबो रावलो गोलियत ताची मस्कोरी करून म्हणटालो तूं ल्हान तुज्यान म्हाका मारूंक जातलो म्हजे लागीं तलवार भाले आसात आनी दाविदान ताका जबाब दिलो यू हॅव कम टू फायट वीथ मी वीथ सॉर्ड एंड एरोज आय हॅव कम इन द नेम ऑफ द लॉर्ड तूं म्हजेशी झुजूंक तलवारी आनी भाले घेवन आयला तूं वरिश्ट पूण तुज्यावन वरिश्ट म्हजो देव आनी म्हज्या देवाच्या नांवान हांव तुज्या मुखार आयला आनी मागीर आमी जाणो ह्या वरिश्ट मनशाक झुजाऱ्याक कोण परी ह्या दुस्मानाक दाविदान जिवेशी मारलो भाव भयणीनो देवाच्या नांवान उबी रावया आनी आमची तरणाटी आयज करीन भाशेन नेवर गिव अप ऑन क्रायस्ट इज देर वीथ यू तुजे कोश्ट येवं दूख येवं आडकोळ येवं तुका भायराव क्रायस्ट वील नेवर गिव अप ऑन यू एंड यू ऑल्सो शूड नॉट गिव अप ऑन क्रायस्ट हो आयज आमकां संदेश हो आमच्या तरणाट्यांक संदेश देवाच्या उतरांतल्यान आनी देवाच्या उतराच्या उजवाड्यांतल्यान हो संदेश घेवन आयज आमी घरा आमच्या घरान आमच्या समुदायान आमचे फिरगोचेन आमच्या वावराचे सुवातेर वेव्हारांत घालूंक वावरुया तोरणो जेजू जो आमचे खातीर कुर्सार मेलो तो जेजू उण्या सोन्याच्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो तो आमचें बळ तो आमचो धीर घोडे आमच्यांनी ताका आतां पोरशी घेवंक जायना पूण ताचेर नदर मारता तेन्ना आमकां बळ मेळटा तो आमच्या काळजांनी आसा
दिसान दीस ताची घोटाय घेवन दिसान दीस ताका गोवाय दिवंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. उबी रावया आनी आमची मागणी आमच्या हुस्के कोती ह्या वेळार बापा मुखार दवरून आमकां कृपा मागूया. कोवीड सोबेच्या फुडारांनी तोंडाचे खाशेलेपण वळखून घेवन तांकां आपलो वेळ आनी सांगात दिवन नवे दिशेन पावलां मारून तांकां स्फूर्ती दिवन बापाची जानवाय तांकां मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकूं घे, आमचे मागणे तूं आयकूं घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्यो येवजण्यो मांडून हाडटाना तरणाट्यांच्या बऱ्या खाली फायद्याक पडटले उपाय रचून हाडूंक तांची सोरवांगी उदरगत मनान दवरून उदरगतीची पावलां मारूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकूं घे, आमचे मागणे तूं आयकूं घे. आमी क्रिस्ती भावा भयणांनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान जेजून दिल्लें कार्य समजून घेवंक आनी जेजूचे खरे गोवाय कशें जेवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकूं घे, आमचे मागणे तूं आयकूं घे. ओ शिक्षीत आनी बेकार आसलोल्या तरणाट्यांनी आपल्या निराशीपणान वायट पावल मारिना जावन पूण जेजूचेर फाटयोन जेवंक तशेंच वायट संवयांचे गुलाम जालेल्या तरणाट्यांनी नव्या जिविताची पावलां मारूंक तांकां बापाची गोठाय मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकूं घे, आमचे मागणे तूं आयकूं घे. बापा आमी तुका दिनवासतांव आमच्या तरणाट्या पासत तांच्या बऱ्या जिविता पासत आनी ती करतात त्या सगळ्या बरेपणा पासत आमी तुका दिनवासतांव. आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जीं तरणाटीं पिडेंत आसात, जीं तरणाटीं निराशी जाल्लीं आसात, जीं तरणाटीं जिवितान घुस्पलोलीं आसात, घुस्पाक गोंदळाक सांपडलोलीं आसात, सगळ्यांक तूं तुजी कृपा तुज्या उतराचो उजवाड फावो कर. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया C11. बेटोय ताई आमची दाना त्याच स्वरंबो आमची जितना मानता तसली कोरवोर दाना बोधो सोम्या आमची मोना मानता तसली कोरवोर
शिमोना. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेच्या दावाक सुरवेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार माय जावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापोत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावन तुजी कोनवाडाय आमी वाखाणटा. शेकानशे प्रितमेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकळुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनीसकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गात. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गीन तुका सोय सोय. बापा, परस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे बसत समोर तुमचे. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकाची बोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट परगोटुया. सोम्या जेसू आमी ओंडोकाता आनी काशींतले पियेता. तितली पावटी तूं वैभवानी सो आमी तुजे मोरोन परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेल बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका आपली मोगान घालता. पूण हो जीवनपणाचो बरोचो धरून मेल्यान आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टा वतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवन दवर करता आनी स्वर्ग काडी तुका मानवाल्या आमच्या सगळ्या भक्तां बरोबर साश्णाचे सुखान आमकां बांदतो. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो करचे दूख दिसता तुज्या पुता. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. भावा भयणीनो, जेजून मातेवा भितर तांक पळयली, पोदवाराक सांपडलेले बायले भितर बरेपण पळयलें. बांयचे कांठार सामारितान वस्तोरी ताका मेळ्ळी, तिचे भितर बरेपण पळयलें. आमच्या तरणाट्यां भितर बरेपण पळोवंक, तांचे भितर आशिल्ली तांक पळोवंक आमकां सगळ्यांक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान कृपा आनी बळ बाराबोर आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टाळणीक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली, भोव करून कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुदी सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडतेचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. हो आसा आमचो सोमी, जो तरणाट्यांचेर अपुरबायेन मोगान नदर मारता, तांकां आपले गोवाय जावंक आपयता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली सगळे आमी सुवागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरो म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D34. आत्म्या म्हज्या गायनको कुशलकायेन लासो मोची बी तुजी येता मोसो देव जीवन जेसू विरून गेलो जीव मोसो आयलो जेसू देव तारो आपूण मोसो प्राण जालो आत्म्या कुशलकायेन लासो मोची बी तुजी येता मोसो देव जीवन जेसू. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा भाग्योंत आंकवार मारीत आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी हात जोडुया.
आनी इल्लोसो वेळ ओगेपणान हो बापाचो आशिर्वाद आमकां मागुया. भोव करून आमच्या तरणाट्यांचेर घोडे जीं तरणाटीं पिडयेंत आसात अशोकतायेक सांपडल्यान घोडे घुसपा गुनाळाक सांपडल्यान ह्या आमच्या तरणाट्यांचो उगडास काडून हो शेवटाचो आशिर्वाद तांचेर बी आमी मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T2. No que tramo cut matia